बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 140 आणि 9 वाक्य 1 आणि 2. Psalm 149 verses 1 and 2. Alleluia, सर्वेस्पराक नवें गीत गाया, भक्तांचे सभेंत ताची स्तुती करा. इस्रायल आपल्या रसनाराक लागून संतोष भोगू, सियोनाची भुरगीं आपल्या रायाक लागून उल्हासूं. मोगाचेनो सर्वेस्परान आमकां हो नवो दीस फावो केल्ल्याक ताची स्तुती गावंक आनी सर्व कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन अर्गां स्तुती पाठोवंक आयचें कीर्तन आमकां उलो दिता. तर भक्तीपणान दिंबयेर पडोवन आमच्या सोमयाक आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A7 पेज 23. नमस्कार महिमा सर्व पदवेदाराक. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. वाढतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकणतां तुका रस्तारा, उल्हासतां कुरपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. हर्षितां बापा मोगाळ, वंदितां जेजू दयाळ, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. हर्षितां बापा मोगाळ, वंदितां जेजू दयाळ, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंददा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा. नाम तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नामान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा. नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया
आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका यावरच्या दिसा खातीर तुका आमी अर्गां दिता स्तुती करता तुका म्हणटा खरी एक रितीन आमची जिणी पवित्र करच्या आयसो दीस तुवें आमकां मोग केलाय तुज्या आशिर्वादांनी बरें भलायकी आमकां दिलाय बरेंपण आमच्या जिवितांत घडयलाय हालेलुया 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 नियमशास्त्राची जाणवाय आसून त्या नियमशास्त्राखाल चलनासतना आपणाची जिणी जियोवच्या शास्त्रांची आनी फारिसेवांची जिणी चाल खंडन केल्ल्या मोगाळा जेजू तुजे सरशीन आमी आयच्या दिसा परत आयल्या तुका वाकणच्याक तुजी स्तुती गावच्याक तुका अर्गां दिवच्याक आनी तुज्या बेसांवांनी आमची जिणी आयच्या दिसाचें जिवीत आयच्या दिसाची कामां आयच्या दिसाच्यो सगळ्यो संगती भरच्याक हें आराधन करूंक आमी तुजे समकार आसांव आमचे इरादे आमच्या जिवितांतल्यो हर एक गरजो तूं जाणाय हर एक रितीन आमची जिणी तूं तुज्या आशिर्वादांनी चलयताय देखून विशेष करून ह्या वक्तां तुका आमी अर्गां दिता तुवें आमच्या जिवितांत केल्ल्या महान कृत्यां पासत तुका दिनवास पाठयता सोमया तुवें आमकां सर्व रितींनी तुजो सांगात दिवन तुज्या बेसांवांनी आमकां बरलाय आनी सर्व रितींनी तुजी कृपा आशिर्वादां आमची जिणी बळवंत करतात हें सगळें पातयेवन तुजेर बावार्थ दवरून परत हांव आयचो दीस तुका समर्पण दिवन तुजो आशिर्वाद जोडूंक आयलां सोमया विशेष करून हो आराधनाचो वेळ म्हज्या जिवितांत अति महत्वाचो जावं दी कृपा जोडचो वेळ जावं दी तुजी दैवीक सकत आपणावचो वेळ जावं दी तुज्या मोगान म्हजी जिणी आवरत करचो वेळ जावं दी कीर्तन 149 वाक्य 4 Psalm 149 verse 4 कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेचो मोग करता दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता निजाकी सोमया कीर्तनगराची ही उतरां सर्वेस्परा देवाचें मोगा जिवीत वर्णितना तुजे तावन वाळिल्लो अपरिमीत मोग आनी सांगात आमी ह्या आधुनीक काळार जोडून आमची क्रिस्ती भावार्थी जिणेची येता सोमया तुज्या कृपेन आशिर्वादान बरोवन आमच्या जिणयेक सदांच सारकी दिशा तुवें दिल्याय ती सारकी दिशा समजून घेवन ताचेर म्हजी दिश्ट केंद्रीत करन हर एक दीस जियोंक तूं म्हाका आपयताय तुज्या उतरां प्रकार म्हजी जिणी समकोवच्याक तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी बांदून हाडच्याक तूं म्हाका तुजो सर्गीचो शिवर वतून सदांच म्हजी जिणी बळवंत करताय थेसलोनिका घरांक बरयलेल्या सांपावलाच्या पयल्या पत्रांतलें आयचें पयलें वाचप ह्या पत्राची सुरवात आमी आयच्या दिसा निहाळटा सोमया थेसलोनिकाच्या भावार्थी जिविताची देख आमचे मुखार आज सांपावल दवरता आसतना विशेष करून आमच्या जिवितांत तुवें दिलेलो भावार्थ निहाळूंक आमकां अवकाश लाभता सोमया हे आमचे क्रिस्ती जिवीत तुजें उदार देणें म्हणलें समजून घेवन त्या भावार्थी जिविताक म्हज्या संवसारी पळयणार प्रामुख्यता दिवंक तूं आज आपोवणें दिताय मोगळ्या सोमया पावलान सिल्वानान आनी तिमोथीन थेसलोनिकाच्या परजेच्या जिवितांत तांकां भावार्थाच्या जिविताक आपोवणें दिल्या नंतर तांचें समर्पण आनी भक्तीपणाची जिणी मेसवणेची जाल्लें म्हणलें ते परगडतात उक्त्यान ते सांगतात आनी सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत जोडलेलो तो भावार्थ कशें ते जिवन आसात म्हणलें उगडापें करतात
सदांच तांकां दिल्ल्या आदेशांक ती खालती जावन चल्लें. देखून पावल आनी ताचे संगाती हेरांक तांचे विशीं उल्लेख करूंक तांच्या जिविताची देख दिवंक पावले. सोमया सर्व रितींनी उदार काळजाचे जावन आसल्या तांणी उदार मनाचे जावंक क्रिस्ताच्या मोगान भरिल्ले व्यक्ती जावच्याक सदांच तांची जेणी भावार्थान जियोवच्याक दिल्ल्या पवणे थेसलोनिका घरांनी व्हडा संतोषान स्वीकार केलें. सांपावलान सांगलेली ती उतरां आज हांव निहाळटां. सोम्या तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुमी काडटात ती वावंट आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो थीर भरवोसो. वय सोम्या आज ही उतरां हांव म्हज्या जिविताक लागू करता. कार्यान दाखोवचो म्हजो भावार्थ म्हज्या थंय आसा गी म्हणलें निहाळूंक हांव येता. सोम्या मोगान बरोवन म्हजी जिणी कुटुंबांत संगी म्हाका मेळच्या हर एका व्यक्ती संगी हांव चमकत हांगे म्हणलें निहाळूंक आज तुवें दिल्लो अवकाश गळसितान. सोम्या तुजेर थीर भरवोसो दवरन म्हजी जिणी सदांच तुका मानता तसली जावन जियोंक तुवें दिल्ल्या पवणे आज स्वीकार करूंक तुजी कृपा हांव मागतां. सोम्या ही उतरां आज हांव म्हज्या जिविताक लागू करता आसतना सबार फावटी म्हज्या जिणयेंत जोडलेलो भावार्थ तो जियोंक खुशेन जियोंक ताका महत्व दिवंक आनी त्या भावार्थाच्या मोगान म्हजी जिणी जियोंक पेसाडलेल्यो घडयो हांव उडासाक हाडटां. सोम्या आनी त्या घडीतांनी म्हाका लाभलेलो संतोष म्हाका लाभलेली दादोसकाय म्हाका लाभलेली तिरासाण आनी म्हाका लाभलेलें बोळ आनी सकत ह्या वखदां हांव वर्णितां. सोम्या तुका हांव वर्गां दितां तुजी हांव स्तुती गातां. तुजो मोग हांव सदांच म्हज्या जिवितांत वाखणटां. सोम्या थेसलोनिकाची प्रजा तुजे विशीं जाणा जाल्या नंतर उदार मनाची जाली. सोम्या उक्त्या मनान तांणी हेरांक स्वागत दिलो. हेरां संगी तांचो संबंद तुवें आशिल्ले बरी तांणी पाळलो. तांणी जियोंक प्रयत्न केले. सांपावला आज ह्यो सगळ्यो संगती तांच्या जिवितांत जियेल्ली रीत स्पश्ट करता आसतना ती देख आज हांवें जोडूंक म्हाका तूं ह्या आराधनाच्या वेळी आपोवणें दिता. सोम्या मातेवाच्या वंजलांत आज तुवें दिवची ती उतरां शास्त्री आनी फारिसेवांची चाल समकण परगट करता. सोम्या सर्गींच्या राज्याचें दार मुखामुखी तुमी दामतात. तुमी जावन भितर रिगानांत वा रिगोंक सोदतेल्यांकी रिगोंक सोडिनात. ही उतरां शास्त्री फारिसेवांची जिणयेंत चाल वर्णितात. सोम्या आपणाच्या जिवितांत खंयच्याय रितीन त्या सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांक प्रामुख्यता दिवन ते जिवितांत जियोंक ते चुकल्ले. वा हेरांक तांणी आदेश पाळी जय म्हणल्या उतरांनी मात्र ते तांकां सांगून आसले. तांच्या जिविताची देख थंयसर नातल्ली. मोगळा सोमी आज ह्यो दोनी परिस्थिती म्हज्या मुखार तूं दवरता आसतना थेसलोनिकाच्या प्रजेन उक्त्या मनान तुजे संगी हर एक रितीन मेटान तेंकोंक केल्ले प्रयत्न तांकां सुफळ करूंक पावले. जैत दिवंक पावले आनी संतोष दिवंक पावले. तें सांपावलो वर्त्या संतोशान वर्णिता आसतना म्हज्याय जिवितांत तुका चड आनी चड मान गौरव दिवंक चड आनी चड आद्यता दिवंक चड आनी चड तुजो मोग म्हज्या काळजांत नियाळन त्या प्रमाणे जिणी बांदून हाडूंक हांव ह्या वखदां करपा मागतां. सोम्या
आज ही दोन्ही वाचपा हांव नियाळटा आसतना म्हज्या जिवितांत तुवें दिल्ल्या भावार्थाच्या जिविताचें दायज कितलें मोलादीक म्हणलें जळखाता सोमया. कुशेन हांवें तेंची येवनच्याक म्हज्या आवय बापायन म्हाका पवित्र सभेचो सांदो केलो. दीस वेता वेता त्या जिवितांत जोडलेल्या साक्रामेंतांचो संभ्रम, दोतोनीची शिकवण आनी हर एक रितीन हांवें शिकल्ली मागणी आनी भावार्थाची जिणी वेळा वेळा मेळची ती शिकवण जाणा जावन म्हाका तुवें हो भावार्थ जियोवच्याक अवकाश दिलाय. म्हजी जिणी त्या प्रमाणे चमकोन सदांच तुका मानतात आसलो, तुज्या होगळीक एक पात्र जाल्लो आनी सदांच तुका म्हज्या जिवितांत प्रमुख जागो दिवचो व्यक्ती जावंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. आज हें आपोवणें म्हज्या जिवितांत हांव जियोवन आसा सुमया, पूण जायते फावटी म्हज्या जिवितांत खरेपणी तो मान गौरव तें समर्पण करूंक हांव चुकलां सुमया. सबार फावटी त्या वाटेर निर्लक्षेचो आळसायेचो व्यक्ती हांव जालां सुमया. सदांचें एक काम म्हणलें बरी आनी तें हांवें कर्न तीरसी जाय म्हणल्या चिंतनान भरोवन हांव म्हजो भावार्थ जियेलां सुमया. गरज आसतना तुजे सरशीन येवचें, तुजो आदार मागचो, कुशेन संतोशान आसतना म्हजी जिणी संवसारी संगतीक मेथेर जाल्ली जावन जियोवची जिणी हे दिशा सबार फावटी हांवें आपणायल्या सुमया. तेसलोनिकाच्या प्रजे बरी उदार मनाचो, हस्त्या वदनाचो, उक्त्या मनाचो आनी मोगान बदललो व्यक्ती जावन जियोवच्याक म्हजे प्रयत्न भोव मोठवें जावंक पावलां सुमया. हर एक रितीन म्हजो स्वंत आदाय मात्र सोदच्याक हांव म्हजी जिणी जोरोवंक पावलां. ह्या राधना वेळार तुवें म्हाका म्हज्या जिविताच्या चाली विशयान नियाळूंक ह्या हांवें नियाळच्या दोनी वाचपा मुखांत अवकाश दिलाय. सबार फावटी शास्त्री फारिजेवां बरी दैवीक संगतीक चडीत आनी प्रामुख आद्यता दिवचे बदलाक हांव संवसारी संगती आपणावन जियोवचें, तें एकठांय करचें प्रमुख म्हणलें चिंतून म्हजें जिविता पयन हांव चमकलां सुमया. म्हज्या देव तेंपलांत हांवें अनुभव करच्या तुज्या हाजीरपणाक प्रामुख्यता दिवंक, म्हज्या काळजांत वस्ती करच्या तुका सदांच सांगात दिवच्याक, म्हज्या जिवितान मार्गदर्शन दिवच्या पवित्रत्म्याक आद्यता दिवंक आनी त्यो सगळ्यो संगती अति महत्वाचें म्हणलें भावार्थान स्विकार करन जियोवंक म्हाका कृपा दी. आज तुज्या आदारान, तुज्या संगातपणान, तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी बांदून हाडटा आसतना म्हजी जिणी जायते वंत जाता, म्हज्या जिणयेंतली योजना सुफळ जातात, म्हजी जिणी तुवें दाखयलेल्या वाटेन चमकता म्हणलें जाणा जावन तें सदांच म्हज्या काळजांत आठोवन जिविताच्या चालींत जियोवंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळ्या सुमया तुजो मोगाचो जावन तुज्या मोगांत सदांच म्हाका जियोवंक कृपा दी. ह्या वक्ता म्हज्या जिणेचें समर्पण हांव करतां सुमया. संपूर्ण रितीन म्हजी जिणी तुज्या हातीन समर्पिता. तेसलोनिकाच्या त्या प्रजे बरी म्हज्या जिवितांत सदांच भावार्थ जिवाळ दवरचो व्यक्ती जावन भावार्थांत सदांनीत उमेद आपणावन जियेल्लो व्यक्ती जावन हे संवसारी पयन मुंदरून व्हरूंक तूं म्हाका कृपा दी. हो सगळो दीस तुका हांव समर्पितां सुमया. ह्या दिसा हांवें आदारची सगळीं कामां, म्हजी सगळीं योजना, हांवें कामाक वेचचो तो जागो, म्हज्या कुटुंबाचें जिवीत
कुटुंबाच्या सांद्यांचे जिवीत सगळें तुका समर्पितां सुमिया. जिवितांत सदांच तूं आसाय म्हणलें वळखून घेवन तुजें तावन जोडचें बोड आनी सकत म्हजी जिविता दिशा सदांच बरोवस दवरन जियोंक आधार जाता म्हणलें समजून तुजे समकार ह्या दिसाचो पयलो वेळ करसूंक हांव आयलां सुमिया. म्हाका तूं तुज्या आशिर्वादांनी बर, म्हाका तूं प्रेरीत कर. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हाका करपा दी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता करया. सर्व रितींनी आमची जिणी क्रिस्ती भावार्थांत जियोंक आपोवन दिलोलो जेजू आपल्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन आमकां रचलेलो तो देव सदांच आमचे संगी आसा. पवित्र आत्म्याक आमच्या चलत्या जिवितांत मार्गदर्शन दिवंक जेजून आमकां मजतदार जावन ताका पाठयला. तर आमच्या अंतस्करणांत सदांनीत भावार्थी जिणी जियोवच्यांत बरी चाल आपणावच्यांत सदांच मोगाचे व्यक्ती एकामेकाक भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान स्वीकार करचे व्यक्ती जावंक तो म्हाका जागयता. तर आमी तें आज नियाळन कुशेन आमकां दिलेलो तो क्रिस्ती भावार्थ जियोवच्याक प्रयत्न करूंक देवाचो आदार मागया. सदांनीत जेजू आमचे संगी आसा. शिसां संगीत समकल्लो तो शिसांनी उणेपण आदारता आसतना रागिश्ट जाता आसतना तांच्या जिवितांत जायतीं लिसांवां ताणें शिकयलीं. जायत्या रितींनी सर्गींच्या राज्याच्या मौल्यांनी तांची जिणी बांदून हाडूंक आनी तें परिवर्तन आपल्या जिवितांत आपणावंक तांकां ताणें उत्तेजन दिल्लें. आज तेंचो उत्तेजन आनी तेंचो आपोवणें तो आमकां दिता. तें आपोवणें तेसलोनिकाच्या प्रजेन कुशेन स्वीकार केलें, संतोषान ते भरले आनी खरी एक रितीन देवा बापाचो मोग ताणें आपल्या जिवितांत पाळलो. आज हे क्रिस्ती भावार्थ जियोवच्या आमी सदांच देवाक घालतें जावन देवाची स्तुती गावन जियोंक जाय. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत E57 पेज 141. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमिया. मुझे जिनिए तुझी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षीत तें दाखय सोमिया. मुझे जिनिए तुझी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षीता तें दाखय सोमिया. मागणे जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूं. दैवीक शेगून जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो. मुझे जिनिये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं
कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया. दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्यान वाडोवन सोडोन येवं दी. मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय व्हडून दी. म्हजे जिणये तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया. म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया. तें सर दाखय सोमिया. तें सर दाखय सोमिया. आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता पीटर मेंडोन्सा कुलशेकर, देवाकर गांदिता शारोन डिसोजा. जल्मा दिसा बाबतीन पीटर मेंडोन्साच्या जिविता खातीर देवाकर गांदिता सेलेस्तीन फेर्नांडीस कुलशेकर तावन. बऱ्या भलायके पसोत आनी जिविताचें देणें दिल्ल्या पसोत हर एक रितीन राखलेल्या पसोत देवाकर गांदिता कॅल्विन फेर्नांडीस. काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर गांदिता ऑल्विन आनी शांती गामा शंकरपुरा तावन. 15th वेडिंग एनिवर्सरी रोनाल्ड आनी शालेट पिंटो बचपे तावन. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पसो देवाकर गांदिता मोरयेमायेच्या मानाक देवाकर गांदिता नॉर्मन आनी मेलिशा फेर्नांडीस दुबय. देवाकर गांदिता हिल्डा पिंटो. बऱ्या भलायके पसोत देवाकर गांदिता जोहान आनी आयवन फेर्नांडीस. देवाकर गांदिता शांती जानेट फेर्नांडीस. बरें काम लाभलेल्या पसो देवाकर गांदिता जॉयसन. रिलिजियस मेळाच्या फर्स्ट प्रोफेशनाच्या एनिवर्सरी ब्रदर निहार फेर्नांडीसाच्या त्या जिवितांत लाभलेल्या बेसांव पसो देवाकर गांदिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर तावन. आपल्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादां पसो देवाकर गांदिता वसंत मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगळूर तावन. परीक्षेंत जैत लाभलेल्याक पास जाल्ल्याक देवाकर गांदिता जैन रेबेल्लो. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरतात. हर एक रितीन आपणाच्या जिवितांतले सर्व कश्ट हाळू जावच्याक मतीक शांत समाधान लाभच्याक देवाचो आदार विजय हाचे वयर मागतात. सिल्वेस्टर आनी प्रिमा मातायस मंगळूर तावन. बऱ्या भलायके पसोत आनी एक दुबय बरें काम मेळच्या पसोत देवाचो आदार मागता. रोजलेन डिसिल्वा. एक बरें काम मेळच्या पसोत देवाचो आदार मागता. निशा डिलिमा. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रम म्हूण ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. 75th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ late Mr. Gerald Gomes Udupi Town. Soul of Clifford Menages Brahmavar. Soul of Greta D'Souza Mumbai. Soul of Celestine Menages 7th death anniversary Mumbai. Soul of Canute Louis Brahmavar. Soul of Henry Nazareth Beltangadi. Soul of Cyril D'Souza Thane. Soul of Santos Suarez Juliet Suarez Brahmavar. Soul of Raymond Castellino. Soul of all departed priests and nuns by Idel and Jennifer Menages. Soul of Josie Louis on his birth anniversary. Soul of Carmen Sequeira. Soul of Lily Barbosa and all departed souls in the family by Janet Saldana.
Month's Mind Mass for the soul of Stanislaus Lawrence Pereira. Month's Mind Remembrance for the soul of Stanislaus Lawrence Pereira. Soul of Thomas and Irene Monteiro Tokur. Soul of Paul Siqueira and Vinci Siqueira. Birth Remembrance, soul of Milagres Brito. Soul of Calvin Pereira. Soul of Calvin Pereira. Soul of Frederick D'Souza. Souls in Purgatory by Sylvia DeCosta Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणींक ससनास विशय मागता आसतना दिमी मोडी आनी सक्रामेंतांतल्यान जेजूचे आशीर्वाद आमच्या जिविताचेर मागून घेवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुझे नाव वेलिटा, हांव गोंगवळी फिरगत जितावन. फाटल्या एका वर्सा आसतना हांव BCA करनासली. मुझे थर्ड सेमाचे एग्जाम बरयतना म्हजो हात फ्रॅक्चर जालो. लायक 1 डे बिफोर म्हजो हात फ्रॅक्चर जालो. सो म्हाका एग्जाम बरोवंक जावना. हांवें ते 4th सेम आनी म्हणजे 6th सेम परत कंटिन्यू केलें. कंटिन्यू करून जाला मागीर हांवें एग्जाम बरोवंक म्हूण प्लॅन केलें. लेकीन म्हाका म्हज्या जाणांनी म्हणलें की तुका एग्जाम बरोवंक जावचें ना, कित्याक म्हळ्यार तूं 1 year ब्रेक काडलेली, तुका म्हळ्यार तूं शिकलें उडास उरचें ना. तशें परत म्हणलें. मागीर हांवें 15 बाग टेक्स्ट केलें, फादर अशें एग्जाम आसा म्हाका. 15 वर म्हाका मोटिवेशन दिलें. ताच्या मागीर हांवें म्हजी एग्जाम बरयली. जानान म्हजी एग्जाम बरयली हांवें. मेयांत म्हाका रिजल्ट आयले. डिस्टिंक्शनार हांव पास जाली. हांव प्रेसिला डिसोजा उच्चिला तावन. हांव एका भयणीन म्हाका मागोवंक सांगिल्ल्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती मुस्लीम बायल आमच्या घरा बोंडे काडूंक आयिल्ली. तेन्ना म्हणाली मुस्तू तेंपा तावन म्हज्या दुयेक एक सैरीक सोदून आसा, तें रेडीच जायना काजर जावंक. खंयचे चेडे आयल्यार नाकात म्हणटा. त्या दाळा हांव शेनवार असो दीस आसलो. हांव रिट्रीटेक भायर सरली. हांवें तिका सांगलें हांव मागतां तुज्या पासत. तेन्ना हांवें एक पेपर दिलें आनी पेन दिलें. तुजें कळ्ळें प्रॉब्लेम आनी तूं बरोवन दी म्हूण सांगलें. तिणें तिजें प्रॉब्लेम बरोवन दिलें आनी हांव हांगा मागण्याच्या टायमार तें हातान पेपर काडून मागलें. मागीर सक्रामेंताच्या टायमार सक्रामेंताक आपूण तें पेपर मागलें आनी मागीर पिटिशन बॉक्सान घालें. ते मागीर एका म्हयन्या भितर ती म्हणाली तुवें हांवें पेपर बरोवन घाल्लें, म्हाका देवान बरो एक चेडो फावो केला म्हज्या दुयेक. अर्घ तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, जय जय जेसू, हालेलुया. सैरीकी घट जाल्या आनीक काजारी फिक्स जाला म्हणा लागली. हांवें देवाक काळज जातावन अर्गां दिली आनी तिका सांगिल्लें देव आमचो वर्तो जावन आसा, मागिल्लें हर एक दिता म्हूण तिका हांवें सांगलें दुसरे पटी. आनी तशेंच म्हज्या पुताक कानाच्या फाटल्यान एक व्हडलें लांप आयिल्लें आनीक तें लांप ताका गुर्तू ना. ताज्या फ्रेंडान सांगलें तुज्या कानाच्या फाटल्यान इतलें उबार लांप आयला तुका गुर्तू ना म्हूण. ते जाल्यार तो ताका एकदम शॉक जालो आनी तो डॉक्टराशेन गेलो. तांणी हें अल्ट्रासावंड काडलें आनीक परतून तांणी ती ओके पळया म्हणा लागली. 1 म्हयन्या उपरांत परतून तो अल्ट्रासावंड काडूंक ताका एपॉयंटमेंट मेळना जालें. हांवें पिटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक आनी हांगाय मागलें आनीक ताजें लांप सोमार जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हूण सांगलें. आनीक तो म्हणलो मम्मी हांव वेट करता आनी एका एपॉयंटमेंटाक. तशें ताका एपॉयंटमेंट मेळोंकूच ना आनी हांव मागोनूच रावली. आतां तो म्हणटा लांप एकदम ल्हान जाला मम्मी, कळोवंक कळना म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्घ तुका जेसू, जय जय जेसू, जेसूच्या आमोलेक रक्ता तें संपूर्ण तरा नपयस जावं दी. आमेन. तशें तिसरें आनीक म्हजें एक फ्लॅट सेल जावंक आशिल्लें आनीक तें जावंकूच जायनातलें. तेन्ना हांवें देवा कडेन मागलें आनी मागलें आनी मागलें पूण चिंतिनातल्या बरी बेगीनच तें सेल जावन बऱ्या तरान सेल जावन म्हाका तें फ्लॅट सेल जावन म्हाका वर्तो संतोश जालो. देखून त्या खातीर हांव देवाक अर्घ तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, जय जय जेसू, हालेलुया.
ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A31 A31. सर्वेस्पोरा आमच्या रसनारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातारा आमच्या पोसणारा तुझो आदार आम्ही मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो, हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता विशेष करून आमी नियाळची वाचपा आमकां आमच्या जिविताची चाल पारखूंक आनी आमची जिणेत चाल सदांच देवा बापान दाखयलेल्या वाटेन समकोवंक आज आपोवणें लाभता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष करून सोमियाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागून घेवया. सदांच ताणें आमकां आमची जिणेन चलोवच्या कृपा लाभय जाय. ताणें आमकां ताचो सांगात दिल्या शिवाय आमची जिणी सदांच ताका मानता तसली जावन जियोंक आमकां साध्य जायना. देखून सबार रितीनी आमी आमची भावार्थी जिणी जियेता आसतना आदारलेल्यो चुकी पातकां वळखून घेवया. देवा मुखार कल्तीन जावन ताचें बोगसाणें मागून हे मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूतकर, सोमिया काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर, सोमिया काकूतकर, सोमिया काकूतकर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारान सर्गेच्या सदां बाळटल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. ह्या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलोन तेसलोनिकाकारांक बरयल्या पयल्या पत्राचो आरंभ. पावलान, सिल्वानान आनी तिमोथीन देवा आमच्या बापा आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय तेसलोनिकांक आसलेले पवित्र सभे बरोवचे कृपा आनी शांती तुमकां. तुमच्या समेस्ता पासत सदांच आमी देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या मागण्यांनी कळनासतना तुमचो उगडास करता. तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान भरून तुमी करता ती वावंट आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो थीर बरवसो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उगडासा हाडटा. भावा भयणीनो,
तुमी देवाक मोगाची ताणेंच तुमकां विंचल्यात म्हूण आमी जाणाव. कित्याक आमी तुमकां स्वर्त परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्ही, भगत सक्तीन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभले थ्रड कात्रेन. तुमच्याच आदायाक आमी तुमचे मदें कशें जियेतल्या म्हूण तुमी जाणात. मात्र न्ही, देवा थंय तुमकां आसा त्या भावार्थाची खबर समेस्तांच्या कानांत वचून पडल्या. हाजे विशयान आमी कांय सांगिनाये म्हूण ना. आमी तुमचे सरशी आयल्या वेळार तुमी आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत नीस आनी जिवन देवाची सेवा करचे खातीर बोंब्याक सांडून देवा थंय तुमी कशे पडतल्यात ह्या विशयान तो लोक सांगीत आसा. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी येवसा आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवारतेल्या आपल्या पुताक जेसूक सर्गींतावन तो येताना मेळोवंक कशी तुमी अत्रेगान आसात हेय ते उलयत आसात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोष पावता. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोष पावता. सरस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्ताच्या सभेन ताची होगळी गाजया. इस्रायल आपल्या रसणारा थंय उल्हासो. सियोनांत आसलेली आपल्या रासा थंय संतोषो. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोष पावता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकां थंय संतोष पावता. दुबल्या धाकट्यांची तो तारण करता. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोष पावता. भक्त आपणाक लाभलेल्या सैत्या पसत संतोष पावूं. मांद्रे न्हिदोन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वाखाणी तांच्या जिबेर आसूं. ताजे सर भक्तांक ईस जावं महिमा आनी होडवी. आपल्या लोकां थंय सोमी संतोष पावता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. मुझे बोकडे मुसो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू म्हणालो, हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो कपटी तुमी. सर्गींच्या राज्याचें दार मनशांक तुमी मुखामुखी दामतात. तुमी जावन भितर रिगानात आनी रिगोंक सोदतेल्यांकी रिगोंक सोडिनात. हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो कपट्यानो. एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडतात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास दोड्यान ताका यमकोंडाचे शिक्षेक पात्र करतात. हाय तुमकां हेरांक वाट व्हरून वेतेल्या कुरड्यानो. तुमी म्हणटात, कोणी देवाळाच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार तें कांय व्हड न्हय, पूण देवळांतल्या भांगाराच्या नांवान सपूत घाल्यार तो ऋणी जाता. कुरडे आनी मूर्ख तुमी, खंयचें व्हड? भांगार की भांगार पवित्र करता तें देवाळ. ह्या शिवाय तुमी म्हणटात, कोणी वेदीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार तें व्हड न्हय, पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सपूत दिल्यार तो ऋणी जाता. केदे व्हडले कुरडे तुमी, खंयचें व्हड? काणीक की काणीक पवित्र करता ती वेदी. तर जो कोण वेदीच्या नांवान सपूत दिता तो वेदीच्या आनी तिचेर आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या नांवान सपूत दिता. जो कोण देवाळाच्या नांवान सपूत दिता तो देवाळाच्या आनी तातूंत निवास करता त्या देवाच्या नांवान सपूत दिता. आनी जो कोण सर्गाच्या नांवान सपूत दिता तो देवाच्या सिंहासनाच्या आनी ताचेर बसलेल्याच्या नांवांनी सपूत दिता.
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, खरी एक रितीन आमची जिवीतां वाट चमकतना जर तर आमी करच्या सगळ्या कामांनी आमकां एक उमेद आसा, बरवोस आसा की हांव यशस्वी जातलो वा यशस्वी जातली व्हडली चिंतना आठोवन मुखार चमकता आनी थंयसर म्हज्या आंतरीक जिविताच्या सगळ्या शिराशिरांनी धैर्य बळ आसा तर त्यो सगळ्यो संगती हांव सूक्ष्मायेन जाणा जावन अर्थभरीत रितीन करूंक शकता. जर तर ताकाच तद विरुद्ध जावन म्हज्या जिवितांत कंगाल हांव जाता, निराशी हांव जाता, उमेद म्हाका ना, जैत आपणायतलो म्हणलो बरवसो ना, तर म्हज्या जिवितांत सबार रितीन हांवें करच्यो संगती पोंताक पावनात. आज आमी नियाळलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमच्या जिवितांत दोन तरांच्यो जिवितां चाली आमचे मुखार दवरता. तेसलोनिकेच्या प्रजेच्या जिवितांत भावार्थ लाभलेल्या वेळार बरेपण करूंक क्रिस्ती जिविताक वेंगूंक तांकां अवकाश दिलेल्या वेळार कशें तांच्या जिवितांत उक्त्या मनान तें स्विकार केलें, ताका समर्पण करून आपली जिणी भावार्थान ते जियेले आनी ताका आनी एक पोंत जावन आयच्या वांजेलांत शास्त्री आनी फारिसेव सदांनीत प्रमुख रितीन भावार्थ जोडच्याक, नियमशास्त्राकाल जियोवच्याक, ती जणवाय आपणावच्याक, ताचे विशान चडीत मापान शिकोवन जाणा जावच्याक अवकाश दिलेले व्यक्ती, तांची जिवितां चाल कशी आसली, तांची जिवितां देख हेरांक दाखोवच्यांत कशें ते आपणाची जिणी जियेले म्हणलें वर्णिता. ही दोनी जिवितां चाली आमच्या मुखार दवरता आसतना आमची जिणी कशी आसा म्हण नियाळी मोगाळ भावना आनी भयणीनो, सबार रितीनी सुखाचें वातावरण आसतना, सगळ्यो संगती सुशेगायेन चलता आसतना, संतोषान चलता आसतना आमी सबार पावटी शास्त्री फारिसेवां बरी जाता. खंयच्याची सुपरवाना म्हज्या बोडान जालें, म्हज्या तालेंता वरवीं तें जालें, म्हज्या जिवितांत धैर्य आशिल्लें त्या खातीर हांव पंथाक पावलो म्हणली चिंतना आमी आठयता. थोडे फावटी आमच्या जिवितांत खरी एक रितीन म्हज्या जिवितांत जोडलेल्या भावार्थाची प्रामुख्यता कितली वर्ती म्हणलें नियाळूंक म्हाका साध्य जायना. कित्याक त्या विशीं म्हजें चिंताप ना, त्या दिशेन म्हज्या जिविताचें समर्पण ना, त्या दिशेन म्हजो मोग ना. देखून आज सांपावलान तेसलोनिका घरांक बरयलेलें तें पत्र आमच्या जिविताक सारकी दिशा आपणाक उलो दिता. सदांच देवा थंय थीर बरवसो दवरलेली, तो भावार्थ महत्वाचो म्हूण लेखलेली भावार्थी जिणी जियोवंक आपयता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन आमच्या जिवितांत देवाच्या संगातपणान देवाक मानता तसली जिणी जियोवंक ताचोच आदार आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C12 599 पेज नंबर 99. घेऊंडो सुम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागता वामी तुझी भुरगी. घेऊंडो सुम्या घेवा मरण तुझे समरमता जिनी आमची समर्पिता पातका घेऊन लजेन येता. बरवोश आमच्या आमकां तुपा भोगोसामा पातक्या सोम्या काकुळदारा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस बेच्या देवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव.
सर्वेस्परा एकेच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परजा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदर आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. Povit dălbaranso serveis portum, सर्गानी संसार बोरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराचें हें रगत. पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक केपें तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनाड मेळसन, येसवेडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशानात एकटेलांक आमकां तुजे उदार काकोळती सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्यारच बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुमचे म्हाका पवना देवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे राखून आसा सोमिया तुज्या येण्या. अत्रेगान हांव लालेव नासा धनिया तुका सेवच्या. अंकाराच्या जिवितांत्या ताकाच तुजो फांक. सर्गीच्या त्या जेवणाक तुज्या सोमिया म्हाका बस. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुवें काकोळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिढी सत्म्याक भरपूर भलायकी दिव आनी सगळे आमचे जिवी तुका मानतात असले जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. देवा तुझी स्तुती करता. देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्या. सोमिया तुज्या राजांत पावता पर्या. मोगाळ पुता सोवे हांव मोरी आशीर्वादी आमकां. भाग्यवन क्रिस्ताचे कृपेन नेरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.